आतां म्हाका दिसता बेनबाब एक रॅपीड फायर रावंड घेवल्यार बरें. तयार आसा? रॅपीड फायर म्हणटा, रॅपीड उतर हांव ते मिलिटरी रॅपीड फायरींग करता ते भाशेन. ते रॅपीड फायर म्हणजे तोंडान रॅपीड फायर. तयार आहा तुमी? आम कितू बरें आहाय तें नाका, पूण कोमेस कर. Okay, rapid fire round with आमचो बेनबाब. हय. तयार आसा? हय गो. फास्ट सांगपाचें. हय, सांग. ओके, तुवें निमणें टिवीचेर कितें पळयलें? टिवीचेर पयर हांवें पिक्चर चोयलां, पूण पिक्चरा नांव नाका आनी म्हाका तुजो सोमना तें. ओके, बरें. तुका एकलोच वेळ सारूंक जाय जाल्यार तूं खंय वेता? बेनावली बीच. ओके, भायर हॉटेलाचेर तुवें सारकी बोरी वस्त खायलेली ती खंयची? पातोड भाजी, हाऱ्या बांदार. ओके, तुजी सामकी वर्स्ट हॅबीट खंयची? बस हॅबीट मोठी न्हिदून न्हिदून. ओके, जरी तर तूं खंयची दुसरी भाशा शिकचो आसलो जाल्यार एक सुमाना भितर तूं खंयची शिकपाचो? पोर्चुगीज. पोर्चुगीज. जेन्ना तूं फोन आन्सर करता तेन्ना तूं पयलें कितें म्हणटा? हॅलो म्हणटा, चडशें मुगे कोण रे आसता. ओके. हय. जरी तर तुका टिवी शोवांतलो एक खंयचोय कॅरेक्टर जावूं दिसलो जाल्यार तूं कोण जावपाचो? महात्मा गांधी. कित्या लागून? हांव एक फावट बोर्डिंगाक गेलो तो. ओके ओके एक कांतार जें तुका खुशालकाय दिता आयकतच? आयकतो देवाचें. ओके, भुरग्यापणार तुका कोण जावपाची आवड आसली? म्हाका हें जावपा आसलोलें, पायलट, कित्याक वयर उडो मेडूं. ओके, तूं मागीर म्हाका तें मोताय तें चोयलें आनी म्हाका नाक दिसलें. ओके, तुका तूं सॉक्स घालून न्हिदता वो काडून न्हिदता वो घालिना? ना, हांव कित्याक आतां न्हिद आसना. ओके. ती एज येयली ना मुगेली. ओके, तुजो सामको बेस्ट कॅरेक्टर रोल खंयचो? झांसी दवाजाचो. ओके, तुका कोणाकूय एडवायस दिवंक जावो दिसलो जाल्यार तूं कोणाक कसली एडवायस दितलो? दुबाव पयस कर. ओके, तुका चड कितें हांसयता? म्हाका हांसयता? हय. आमगे बायले जुबो रांदूं कोणा तें म्हाका. ओके, तूं निमाणो केन्ना हांसलोलो? अच्छा, आतां तुजें बरें आशिल्लें गो. ओके, तुजे लागीं खंयची वस्त चड सांडटा? ओकलो. ओके, जरी तर तुज्या जिविताचेर एक पिक्चर काडपा आसलें जाल्यार तूं कशे भाशेन काडपाचो? Romantic, comedy, drama, action? Comedy plus tragedy, कित्याक मुगे जिवितान ट्रेजिडी जावन गेल न्हू. ओके. हय. तुजो तियात्राचो फेवरेट डायरेक्टर कोण? रोजफोन. रोसफेन. ऑल रायट, वेल प्लेड बेन बाब. Thank you. मागीर पीट. Marks कितें? मा 10 आउट ऑफ 10 तुका. हांवें चिंतून आयतू फास आसत. मार्कोस, ऑल the best. Marcus, तयार आसा? हय. ओके, तुजें पयलें काम कितें आसलें? वेल्डींग मारपाचें. ओके, तुज्या आवडीचो म्हयनो खंयचो? एप्रील. कित्या, बड्डे? म्हजो बड्डे. ओके, खंयचें उतर तुका आयकोंक बिलकूल आवडना? म्हणजे तूं दुसऱ्याची खबरो करता ती आयकोंक म्हाका लायक ना. ओके, सकाळीं चायेक तुवें कितें खायलेलें? चपाटी. एक उतर जें सदांच तुज्या तोंडार आसता? गुड मॉर्निंग सकाळीं, बस. एक उतर जें तुका सारकें म्हणपाक जायना? जायना म्हणटा ती आनी वस म्हणटा ती. ना. तुका नाका. तूं चड फोन कोणाक करता? हांव फोन चडसो कोणाक ना, म्हाका येता तेच घेता हांव फोन कोणाक ना. ओके, तूं फ्री आसता तेन्ना तूं कितें करता? हांव बसून हें पळयता, मोबायल पळयता. ओके, दुसऱ्या भाशेन तुजें आवडीचें उतर खंयचें? दुसऱ्या भाशेन, दुसऱ्या लँग्वेजीन तुजें आवडीचें उतर खंयचें? हांव दुसरे आवडीचें तें केन्ना आर बीन हांव केन्ना कोणाक सलाम आलेकूम चड म्हणटा. कोणाक जाप करूं जाय जाल्यार गुड मॉर्निंग तें म्हणटा, हे सलाम आलेकूम म्हणटा. ओके, पयलें नांव तुका तुजें चेंज करूं दिसलें जाल्यार तूं कितें दवरतलो? मार्कूस. मार्कुसूच? हय. सकाळीं तूं कितल्यांक उठ्ठा? हांव सारको न्हिदोच ना जाल्यार पूण 5 वोरांक उठोता हांव. ओके, राती न्हिदोंक तूं कितल्या वरांचेर वता? सकाळीं 3 4 वोरांक वयता. आवयस. हय. मार्कुसाची स्टायल एका वडीन सांग. मुगे आनी स्टायल आनी कितें म्हूण सांगू बाय? बा स्टायला मागीर जबशी चड व्हडली अशी ना मुगेली, मुगे सादीच स्टायल. ओके, भुरग्यापणांत तुका कोणाची चड भिरांत दिसताली? पुताची. भुतांची? हय. आजून म्हाका दिसता? म्हाका मेवलोलो पयलो एक फावटी येता. ओके ओके तुजी आवडीची हेअर स्टायल खंयची? हेअर स्टायल जी आहा तीच. आनी बेन बाब, तुजी? मुगेर हांव पयलीं पयलीं हट जाल्यार पूण मागतालो, पूण आतां येयल्या पूण दिसता. ओके, तुजो गोट इश्ट कोण? इश्ट झेवियर. तुका खंयचो काळ चड आवडटा? काळ कोरेज्मा चड आवडटा म्हाका. ओके, वेल प्लेड. हांव नको, तुमी इतले बरे रॅपीड फायर हे वता म्हूण म्हाका आनी दोन चार क्वेश्चन लायतले जाल्यार. ओके. Keyboard. आतां